हें पळय आख्खें उदक भरोन पुराक देखून बंद जाला आनी चोय कितलें उदक भरलां आहा तें पळय पावस पडला सामकें तोडें घालां तोडें पळयात 1.5 मीटर वाट उदकांतल्यान आमकां पांय घालोवचो पडटा थंय पांय कितें भितर वयता तें पळयात तुमी चोय कितलें उदक डीप आसा तें हातून वाटो दी पावस पडपाचें आसना पळयात कितलें उदक आहा तें हे वाटेंतल्यान चलोन वचपाचें आमी आख्खें पळयात कितलें उदक तें पावस पडल्यार कितलें उदक जाता तें थोड्यांनी पांय घालून वचोंक पडटा आमकां उदक घालपाक पळयात कितलें उदक डीप आसा तें पांयां बुडटा हांगा रस्त्याक वचून उदक आख्खें भरोन येता